लोकसभा निवडणुकीच्यो घोषणा जाल्यो आणि ताज्यामुळे खरें म्हणजे आमी ह्या तिनूय बाय इलेक्शन जी आसा मांद्रे शिरोडा आनी म्हापसा पैकी मांद्रे आनी शिरोडाचे कॅन्डिडेट आमचे पयलींच फायनल जाल्ले. फक्त ते एकदां डिक्लेअर जालीं इलेक्शन्स काय घोशीत करप इतलें उरलेलें. आज परत एकदां हांव सांगता की तिनूय मतदारसंघांतल्यान गोवा सुरक्षा मंच बाय इलेक्शन्स लढयतली आणि लोकसभेच्या दोनूय सिटांक कॅन्डिडेट्स उबे करतले. मांद्रे आणि शिरोडा ह्या दोन मतदार संघांत जे आमचे कॅन्डिडेट्स फायनल जाल्या तांचे घोशणा आणि तांचो परिचय ते हांगा उपस्थित आसा, हांव करून दितां. मांद्रे म्हज्या उजव्या सायडीक जे बसल्या श्री स्वरूप जयदेव नाईक हे मदला वाडा हरमल हांगा रावतात. डिप्लोमा इंजिनियर आसात इलेक्ट्रॉनिक्स आनी टेलिकम्युनिकेशन्स. स्वतंत्र वेवसाय तांचो आसा. हरमल आनी ताज्या परिसरांत सामाजीक कार्यकर्ता म्हणून तांचे बोलबाला आसा. अनेक संस्थांशी तांचो संबंध आसा आणि भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचें जें आंदोलन 2011 पासून सुरू जालें त्या सुरवाती पासून त्या आंदोलनान ते सक्रिय आसात आणि त्यामुळे तांची निवड ही मांद्रे मतदारसंघाचो एक युवा आमचो खरो म्हणजे मांद्रे मतदारसंघाचो अध्यक्ष म्हणूनय ताजी जबाबदारी आसा. आणि मांद्रे मतदारसंघान काम पयलींच्यान जें सुरू जालें तें तांच्या नेतृत्वा खाली जालें आणि त्यामुळे तांची उचित निवड ही कार्यकर्त्यांनी ह्या निवडणुके खातीर केल्ली आसा. दुसरो कॅन्डिडेट जो आसा तो म्हज्या हांगा दाव्या बाजूक आसा शिरोडा. तांचें नांव संतोष पंढरी सतरकर. हे बेतोडा रावतात. MSc जाल्या, अदीक एडिशनल BA केलां ताणें आनी डिप्लोमा इन व्हॅल्यू एज्युकेशन अशें केलां. ते लघु उद्योजक आसात म्हणजे मोल्डिंग डोर्स जी आसा ताजें ते उद्योग हे करतात. सामाजीक दृश्ट्या अनेक संस्थांशी तांचो संबंध आसा. अध्यक्ष म्हणून गेली कित्येक वर्सां ते आसात. सरस्वती क्रीडा आणि सांस्कृतिक मंडळ बेतोडा, नित्यानंद स्पोर्ट्स क्लब, पाणलोट विकास संघ बेतोडा हांचे ते अध्यक्ष आसात. सातेरी केळबाय सामाजिक शैक्षणिक संस्था ताजे सचिव आसात. एक दिव्याश्रय ट्रस्ट म्हणून आसा एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट ताजे ते क्रियाशील सदस्य आसात. पर्यावरणीय तांचें कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा एनवायरमेंटल ताज्या बद्दल तांकां निसर्ग ह्या संस्थे तर्फे पुरस्कार मेळ्ळा. निर्मल विश्व संस्था फोंडा जी आसा ताजो काही काळ क्रियाशील सदस्य आशिल्ले. प्रजापिता ब्रह्मकुमारी संस्थेचे गोंयांतले जे निवडक 20 कार्यकर्ते आसा प्रमुख काम पळयणारे तातूंतले ते एक आसात प्रमुख कार्यकर्त्यां पैकी आणि गेली 20 वर्सां ते ह्या संस्थेचें काम करतात. भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्या आंदोलनान जशे स्वरूप नायक आसा तशे ते बी पयलींच्यान ह्या आंदोलनान सहभागी जाता. एक हांगा अशें आसा की आमी गोवा सुरक्षा मंच फुडें सुद्दां विधानसभा इलेक्शन्स जेन्ना येतलीं त्या वेळाचेर कॅन्डिडेट्स जे निवडटले ते ऑन द बेजीस ऑफ मॉनिटरी पावर तांची कितली आसा, पयशे लोकांक वाटपाक, टाकयो फुकट दिवपाक, पिकनिक्यो घडोवपाक हें पळोवचें ना आमी. एखादो कॅन्डिडेट युवा कॅन्डिडेट्स दितले सगळ्या कडेन. महिला कॅन्डिडेट्सांचो तातूंत आस्पाव आसतलो फुडें. Video journalist Sanjay Manali from Panjim for HCN.